टाउन हॉल ऑर्गनायज करता. हो जो टाउन हॉल फाल्यां जावपाचो आसा शेनवारा ऑगस्ट 1 तारखेक. हो देशभरच्यान लोक जॉयन जावपाचे आसा. दिल्लीक तर जातलोच हो इन पर्सन, पूण ऑल्सो ह्या नंबराचेर सगळ्या गोंयकारांनी जर एक वॉट्सॅप मेसेज केली जाल्यार तुमकां एक लिंक मेळटलो बाय वीच यू कॅन जॉयन ऑनलायन. आतां जेन्ना हो हाका बरो प्रतिसाद मेळपाक लागलो तेन्ना दिल्ली पुलीस ज्या जाग्यार हो टाउन हॉल जावपाचो आसा थंय दिल्ली पुलीस पावले आनी तांणी सांगलें की हो टाउन हॉल तुमी ताका परमिशन दिवं नाका म्हणून, बंद करून सोडयात तुमी. पूण कॉन्स्टिट्यूशन क्लबान सांगलें की आमी ऑलरेडी पेमेंट घेतला आनी परमिशन दिल्लें आसा, वी कॅनॉट स्टॉप इट. मागीर दिल्ली पुलीस पार्टी ऑफिसान आयले, तांणी सांगलें की तुमी हो टाउन हॉल घेवपाचो परमिशन घेयात. हें पयलेंच आयकलां की इनडोर जाग्यार एक कसले संस्था एक कसले तरी एक प्रोग्राम ऑर्गनायज करता, ताच्या खातीर पुलिसांची परमिशन घेवची पडटा. सो खंय तरी मोदी सरकार ह्या इशूचेर सामकी भियेल्ली आसा आनी फॉर रायट रिजन्स. कित्याक हो जो इशू आसा तो देशभर गोंयभर लोकांक हो त्रास जावपाक सुरू जाल्लो आसा. पीपल आर सफरींग. ताजे बद्दल डिटेल्स आमचे लिडर तुमकां आनी दितले, बाब मॅन्युअल आसा, बाब सुनील आसा. पूण परत एकदां हांव सगळ्या गोंयकारांक मागता, हो नंबर जो आसा 8588833212 8588833212 ह्या नंबराचेर आजूच एक वॉट्सॅप मेसेज घालात. तुमकां सांज पर्यंत एक लिंक मेळटलो. ह्या लिंकाच्या माध्यमांतल्यान तुमी फाल्यां अरविंद केजरीवालजी बरोबर डायरेक्ट तुमचो संवाद जातलो ह्या टाउन हॉलाच्यान फाल्यां 11:30 वरांचेर. तो सगळ्या गोंयकारांक मागता आमकां ह्या इतल्या लेवलाचेर अवेरनेस सुद्दां जावना. कित्याक गोंयांत जशें सांगलें 6 ते 8 म्हयने जाल्ले आसा E20 पेट्रोल गोंयांत चालू जाल्लें आसा. हाज्या फुडें खूब लोकांक त्रास जावपाचे आसा आनी गोंयकारांक हो त्रास जावच्या पयलीं हो इशू आमी हातांत घेवया आनी मोठ्या स्तराच्या ह्या सरकाराक जशें ते आमकां E20 फोर्स करता आमी तांकां फोर्स करुया की हे E20 आमकां फोर्सान घेवपाचें बंद करता. मागता बाब मानुएल कार्दोजो फुडें उलयता. आयज आमी पळयलां आसतलें की ही जी आमी जी E20 जी कंपेन जी चलयल्या ही पुरा गोंयभर आमी चलयलेली आसा आनी हर एक पंपाचेर पेट्रोल पंपाचेर आमी ही मोहीम चलयलेली आसा. ही जी E20 जी सरकारान जी जबरदस्तीन जी काडल्या, फोर्सफुली काडल्या, आमची मागणी जी सरकारा कडेन आसा आमकां तूं फोर्सफुली हें घालपाक दिवं नाका. जशें भायल्या देशांनी E10 E5 जशें ऑप्शन मेळटा तेंच आमी तुमचे कडेन मागता. आमी सांगूना की तुमी E20 हें करून नाका म्हणून. भायल्या देशांनी तुमी ब्राझील सारक्या देशांनी तुमी पयशे आल्या ह्या E20चेर पावपाक तेणीन 30 to 40 वर्सां लायलीं. पूण ह्या आमच्या सरकारान 2 वर्सां फाटीं हें E20 हाडून हें आमच्या माथ्यार घातलेलें आसा. आनी हातूंत आमी पळयलां की खुबश्यो गाडयो हातून पिड्ड्यार जावपाक लागल्या. आमच्या गोंयांत अजून हाचो इतलो परिणाम जावंक ना, पूण हाच्या फुडें हाचो परिणाम जातलो. आनी आमी आयकलां ते प्रमाणे की जे 2 व्हिलर जे आसा, जे 4 व्हिलर जे आसा, जे 23 मॉडेला फाटल्यान जे आसा तांकां हांचो खूब मार बसपाचो आसा. कित्याक हे ज्यो गाडयो ज्यो आसा ह्यो E20च्या कंपेरेबल ना. सो आमची सरकारा कडेन हीच एक मागणी आसा की E20च्या पेक्षा तुवें आमकां हेची एक ऑप्शन दिवचें. आमकां जाय जाल्यार आमी घालतले आनी नाका जाल्यार आमी घालचे ना. देव बरें करूं. सुनील जशें वाल्मिकी नायकान सांगलें तसो भंयचो वातावरण आसा. तशें जे मॅन्युफॅक्चरींग कंपनीज आहा, कार कंपनीज आहा, तांकां जसो आमच्या अरविंद केजरीवाल सरान तांकां एप्रोच करून तांच्या कडसून ताणें डिटेल्स मागले. अक्षरता एक भंयचो वातावरण तेंच्यांनी भितरल्यान सांगलें की आमी तुमकां दिवंक शकना. कित्याक एज पर द मॅन्युअल अ कार कॅन टेक लोड अप टू E10. तेंच्यांनी फोर्सफुली E20 हे पेट्रोल आमच्या गाडयांनी घालपाक चालू केल्लें आसा. ज्या कारणान आमच्यो गाडयो ज्यो आसा ते मायलेज कमी आनी इंजीन ऑलमोस्ट इन फ्यू इयर्स काबार जाता पळय तशें. हे आतां आमी लोकांक विचारतात, चडशे लोकांक E20 खबर सुद्दां ना. तांकां विचार ते म्हणटा आमी ना, आमी सादें पेट्रोल घालता, आमी E20 घालिना. सो आमी हे एड्युकेट करपाचें काम आमचें चालू आहा लोकांक. ते E20 जे पेट्रोल आसा ते आमच्या बोल्सांतले पयशे कशे सरकार इबाड करता तेजें एक उदाहरण आसा. हो जो डबल इंजीन सरकार आसा, जो डबल स्पिडान जो लूट चालू केल्या हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. म्हणून आमचो अरविंद केजरीवालान नेशन वायड हो जो टाउन हॉल प्रोग्राम आहा फाल्यां
तो आमी सुरू केल्लो आसा. लोकांनी हेची नोंद घेवची आनी तो आमचो नंबर मेन्शन केला ताचेर ऑनलायन सहभागी जावचे आनी आपले बोल्सांतले पयशे जे गाडयो आमच्यो ज्यो V20 पेट्रोल घालून वाट लागपाची आहा ते सेव करपाचे. थँक्यू. एक सेकंड हां. ओके.